सिप्ला कंपनीत काम करपी गोंयांतल्या कर्मचाऱ्यांची सिक्कीम ह्या राज्यात बदली केल्या। या कंपनींतल्या फकत गोंयकार कर्मचाऱ्यांक कंपनीचे उच्च अधिकारी छळ करतात असो आरोप सिप्ला कंपनीत काम करपी कर्मचाऱ्यांनी केला। बडटी आनी पगार वाड दितना भेदभाव करतात, देखून ह्या प्रकरणाची मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी चौकशी करची अशी मागणी कर्मचाऱ्यांनी केल्या। हे सिप्ला भितर आमचे गोवन भुरग्याक खूप त्रास करपाक लागलात। सो ऑलमोस्ट ऑल 95% भुरगीं भायली आसात। ओनली 5% इन प्रोडक्शन ती गोवन आसात आनी ते ऑलमोस्ट ऑल 100% मॅनेजर आसा ते भायले, डिपार्टमेंट हेड भायले, युनिट हेड भायले आनी ऑलमोस्ट ऑल सगळेच भायले आसात। सो HR बी आतां सगळे भायलेच जालात। ताका लागून गोवन भुरग्याक ना हेमी इंटरव्यू आपयतात, ना हेमी इंटरव्यू घेतात, ना इंटरव्यू घेवन तांकां एम्प्लॉयसाक फिक्स जॉब दितात। सो सगळे जे एम्प्लॉईज आसात ह्या दिसांनी सगळे जे 99% म्हाका दिसता भायलेच भुरग्याक घेता आसात। सो गव्हर्मेंटाक हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय। लास्ट टायम गव्हर्मेंटान एक्शन घेतिली जाल्यार थोडी फायन मारिली, जी कंपनी खातीर फायन मारिली, जाल्यार हे कंपनीक फायन मारली म्हणून हे केन्ना म्हाका दिसना की स्टॉप जातलें अशें। मॅनेजराचेर कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय। आपले भुरगे हाडपाक, आपले गांवचे भुरगे हाडटात, आपले भुरग्याक आपले रिलेटिव्स हाडटात, तांकांच रेटींग दितात। प्रमोशन जाल्यार तांकां दितात। प्रमोशन आमचे 10 वर्सां जाली भुरग्याक तांकां प्रमोशन ना, जाल्यार तेंचे भुरग्याक 4 वर्सां 5 वर्सां भितर तांकां प्रमोशन मेळटी आसा। आनी सॅलरी इन बिटवीन त्यांची सॅलरी बी वाडोवन दितात, इन्क्रिमेंट सोडून आनी एक्स्ट्रा सॅलरी वाडोवन दितात तांकां, कित्याक तेंचे भुरगीं आसता ती। सो हेच कल्चर चलीत आसा, फाटी लागून हीच चेंज चलीत आसा। ते जे कोण हायर लेवलाक गेले आसा, जे युनिट हेड आसूं जावं डिपार्टमेंट हेड आसूं, ते चेंज जाल्ली आसा तेंचीच, आनी तेंचेच भुरग्याक तेमी आनी चेंज घेवन व्हडटी आसात की असिस्टंट मॅनेजर जावं सिनियर एक्झिक्युटीव, ते आपल्या मनशाकच फुडें घालते आसात। आनी जे कोण गोवन आसात तांकां 10 वर्सां जाल्यार बी तांकां प्रमोशन ना इन्क्रिमेंट ना चड अशें। ते सिम्पली तांकां एक अशें 2000 जावं 3000 मंथली इन्क्रिमेंट दितात आनी तांकां थंड दवरतात, आनी तेंच्या भुरग्याक मंथली 7000 8000 अशी इन्क्रिमेंट जाती आसा। सो हेजे बद्दल गव्हर्मेंटान मातशें लक्ष घालपाचें। आनी हे गव्हर्मेंटाक CM सरा कडेन बी हांव रिक्वेस्ट करता आनी लेबर मिनिस्टरा कडेन बी रिक्वेस्ट करता की तुमी इन्क्वायरी करपाची आनी हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय। हांव गेले 3 वर्सां शिपलात काम करता आनी शिपला HRान म्हाका फोर्सफुली सिक्कीम ह्या जाग्यार ट्रान्सफर केलेलो आसा। आनी हांव शिपला HRा कडेन रिक्वेस्ट केलो की हांव थंय वचपाक एबल ना म्हणून घेवन, तरी सुद्दां आमकां फोर्सफुली थंय सिक्कीम ह्या जाग्यार ट्रान्सफर करता। आनी हांव गोवा गव्हर्मेंटा कडेन कायंडली रिक्वेस्टेड करता की हो ट्रान्सफर म्हाका थांबोवपाचो आनी म्हगेले जे लायफांत प्रॉब्लम जाता ताका तुमी सगळ्यांनी धीर दिवपाचो म्हणून सगळे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता। आनी जे आतां शिपलान ट्रान्सफर करपाचें हे चलो लागला, हे सगळे भुरग्याक अशेंच सगळ्यांक आतां म्हाकाय ट्रान्सफर केले आनी अशी धमकी दिता की जे भितर मॅनेजर्स आसा, जे हायर मॅनेजमेंट HR आसा, ते अशे भुरग्याक हे दिता, सांगता की तुमी आनी भुरगे हे करतले आनी ट्रान्सफर करतले भुरगे म्हणून। आनी हे गव्हर्मेंटाक हांव कायंडली रिक्वेस्ट करता की जे हांगासरले भुरगे आसा तांकां भायर धाडपाक चिंतू लागला आनी मजबुरान तांकां जॉब सोडपाक तेमी हे करता। कितें करता म्हणल्यार मजबुरान जॉब सोडपा खातीर हे भायर ट्रान्सफर करून लायता। आनी एकदां सांगता हांव गोवा गव्हर्मेंटाक की तुमी कायंडली म्हगे हे ट्रान्सफर थांबोवपाक जाय म्हणून।